भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां जण एकल्याक म्हणटा की जुवां प्रमाणे शुभ वार्ता आवेस्वर 1:1 अशें म्हणटा. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवा सवे आसलो शब्द देव जावन आसलो. आज परत म्हणटा उतार वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवा सवे आसलो शब्दच देव जावन आसलो. वळी 14 आमकां म्हणटा की आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो आनी कृपे आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. मगाच्या न्हू प्रत्येक तरा ब्रेस्तरा हांवें काली सांगली सेम टेस्टमनी. ब्रेस्तरा दिसा एक भयण आपल्या पुता खातीर दैवीक काकुतीच्या त्या मागण्यान काकुतीच्या तेर्साच्या वेळार धिमीगान हात वयर उबारून दोळ्यांत ते दुकां गळोवन जेजू लागीं येवकरिस्तान ते जेजू लागीं अशें मागूंक लागली. सोम्या म्हज्या पुताचे विजाचे समस्ये तुवें मात्र परिहार करीची. तुवें मात्र म्हज्या पुताक एक बरी विजा फावो करूंक साध्य आसा. चवथो घण हात वयर उबार मागता आसतना सडनली पूत भितर येयलो. मम्मे म्हज्या विजाचे समस्ये जेजून परिहार केले. ह्या भयणीक दिली आपुरबायेच्या एक टेस्टमनी अशें आसा की दोळ्यांत ती दुकां घालून म्हणा लागली की म्हज्या सोम्यान म्हजे मागणे आयकले म्हज्या सोम्यान म्हज्या मागण्याक कान दिले. मोगाच्या न्हू भावार्थान काळसातावन कितें मागता आमचो देव आमकां दितास. त्या खातीर म्हणटा न्ही की ताका उलो मारतल्या गरीबांक दुबळ्यांक हर एकल्यांक आदार दितालो आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर उलो मारूंक जाय काळसातावन. आज भाग्यवन कुर्साच्या जैताचे फेस्त जावन आसा. आज भाग्यवन कुर्साच्या जैताचे फेस्त जावन आसा. आमी देवाक अर्घा दिवया. जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता आवेस्वर 3:16 आमकां म्हणटा. जॉन चॅप्टर 3:16 उतार म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या पुता
जेजू क्रिस्ताक सगळ्या मनशां कळोवपा खातीर दिलो कित्याक जो कोण ताका सत मानता तो केदींच कश्टाक नासांत सांपोडचो ना. एकडी सर्गीच्या बापाक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया. बापा, तो विस्वासी, तो दयाळ, तो काकुळटार, तो मोगाळ जावन आसाय. तुज्या मोगाक मीत मेर ना. हर एक दीस तुजो मोग आमच्या जिवितान एक वेगळो जावन आसा. बापा, रात आनी दीस तूं आमचो मोग करताय. बापा, हर एक समस्येच्या वेळा, कश्टाच्या वेळा, सांकळेच्या वेळा, समस्येच्या वेळा आमकां आदार दिवंक आमच्या मोद्या आसाय. बापा, तूं विस्वासी, तूं काकुळटार, तूं मोगाळ जावन आसाय. तुज्या सरूपकाराक ह्या सकाळीच्या वेळा घाळसात हांव तुका आमी अर्घ दिता, वाखणटा, दिन वाजता. एक घडी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी हे मागणें सुरू करच्या पयलेच दानियेलाच्या पुस्तकांतले एक उतार आमी जण एकली सांगाता म्हणून वाचया आनी देवाक उलो मारया आनी ताका अर्घ दिया आनी म्हणया, कित्याक तो जीवन देव, कित्याक तो जीवन देव, सासनाक तो जियेता, सासनाक तो ताच्या जियेता, राज्यांत केदींच ताचो राज्याचो केदींच नाश जावचो ना. ताच्या राज्याचो केदींच नाश जावचो ना. कित्याक तो जीवन देव, कित्याक तो जीवन देव, सासनाक तो जियेता, सासनाक तो जियेता, ताच्या राज्याचो केदींच नाश जावचो ना. ताच्या राज्याचो केदींच नाश आनी ताच्या जावचो ना. राजवटकेक अंत आसचो ना. आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो आनी ना. ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. एकडे सगळ्या भाग्यावन कोसाचे नदर लावया आनी म्हणया, कित्याक तो जीवन देव, कित्याक तो जीवन तो देव, सासनाक जियेता, तो सासनाक तो जियेता, सासनाक जियेता, तो सासनाक जियेता, कित्याक तो जीवन देव, कित्याक तो जीवन देव, सासनाक तो जियेता, सासनाक तो जियेता, सासनाक तो जियेता, सासनाक तो ताच्या जियेता, राज्याचो केदींच नाश जावचो ना. ताच्या राज्याचो केदींच नाश आनी ताच्या जावचो ना. राजवटकेक अंत आसचो ना. आनी ताच्या राजवटकेक अंत तो आसचो ना. निवारता आनी सुटका दिता, तो निवारता आनी सुटका तो दिता, निवारता आनी सुटका दिता, तो निवारता आनी तो सुटका निवारता दिता, आनी सुटका दिता. तो निवारता आनी सुटका सरकार आनी दिता. पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता. सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा सरकार आनी करता. पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता. सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी सरकार आनी अजापा पृथ्वीर करता. तो खुणा आनी अजापा करता. सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी सरकार अजापा आनी करता. पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता. सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यान हर एक दिसा खुणा आनी अजापा करतलो जेजू आमच्या मदें आसा. आज म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक तरा ह्या बागेवन कुर्साचे नदर लावन मागता आसतना त्या कुर्सांतान व्हडली दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक जाय. जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता 23:17 एकडे वाचया आमी. कित्याक देवान आपल्या पुता संवसारात धाडलो, कित्याक देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारात धाडलेलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही, संवसाराची नीत करच्याक न्हयच न्ही, बकार बगर ताच्या मारिफात बगर ताच्या मारिफात संवसाराची सडवण जावंक बगर ताच्या मारिफात संवसाराची सडवण जावच्या. संवसाराची सडवण जावच्या. त्याती जेजू सडवणदार इमॅन्युएल देव आमच्या सांगात आसा. संवसाराची सडवण लाभोवच्या खातीर एक लास्ट इयर म्हाका उडास आसा. आमच्याच एक वळखीच्या एका व्यक्तीन म्हाका सप्टेंबर 15 तारखेर फोन कर म्हणलें की ब्रदर हर एका वर्सा आमी वेलांकणी वेता, ह्या वर्सा आमच्यान जावन हांव वेलांकणी वचूं आनी 8 तारखेचे फेस्त जालें 9 तारखे दीस म्हज्या भुरग्याच्या सगळ्या कुडीर उरुरे हे चिकन पॉक्स सुरू जाले. आमची चूक जाली ब्रदर. आमी हर एक वर्स वेलांकणी वेची, ह्या वर्स वेलांकणी वचूं ना, आमकां समस्या आयले. मगाच्या उडास दवरा. आमी चिंतल्या बरी मोरी माय चिंतिना, आमी चिंतल्या बरी देव चिंतिना, आमी चिंतल्या बरी जेजू चिंतिना. येवची पिडा आयली ती पिडा निकळून वेता. न्हय की तूं वेलांकणी वचनातल्या पिडा म्हणले अर्थ न्हय ते. मोरी माय रात आनी दीस तुज्या खातीर मागता, हर एक दीस तुज्या खातीर मागता. तूं तिका उलो मारिनासतना राव, ना मान बरी म्हण ह्या म्हणिनासतना राव. हर एक दिसा
देवाच्या भुरग्यां खातीर मोरी माय नम्रतेन मागची आमची आवय ती जावन आसा. त्या खातीर कुर्साच्या मुळांत ती रावली. म्हज्या मोगाच्या न्हू तितले धैर्य तिच्या पुताक दिले की त्या कुर्साचे पुता सगळ्या संवसारांत तुवें जैत व्हरूंक जाय जावं फळ उतरांनी म्हणूंक ना. तिच्या घरण्यान परतून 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 जेजूक तिणें सांगात दिलो. हांवें भयणीक तेच म्हणलें उडा आसतोर केदींच तशें म्हणिनाका कित्याक मोरी मागीर रात आनी दीस तुज्या भुरग्या खातीर मागूंक लागली. कित्याक तुज्या पुता भायर वचूंक आज दिस मोरी माय कारण तुज्या त्या पुता तिणें मागले. आज 4 दिसां भितर तुज्या भुरग्याच्या कुडीचे सगळे चिकन फॉक्स आज बरें जावच्या खातीर त्याच मोरी मायेन मागले. तूं वेल्यां कडेन वचना नासतना राव तें इम्पॉर्टंट न्ही. इम्पॉर्टंट मोरी माय तुज्या सांगात आसा. परतून वाचया जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 आमी वाचया इकडे बरं. कित्याक देवान आपल्या पुता कित्याक देवान आपल्या पुता ह्या संवसारात जेजू क्रिस्ताक धाडलेलो की संसाराची नीत करच्या संवसाराची नीत करचे बिलकुल नाही. बिलकुल संवसाराची नीत कर. आमच्या पातका प्रमाणे आमचो देव आमच्याकडे व्यवहार करिना. आमच्या पातका प्रमाणे आमचो जेजू आमच्याकडे व्यवहार करिना. म्हज्या मोगाचेनो त्या कुर्साचेर तो ओम काडलो बापा तांकां बक्षी. आज ह्या कुर्साचो पाटलाव दार जावन आसली आमी म्हज्या मोगाचेनो हर एक घडी त्या कुर्साचेर नदर लावंक जाय. आमी प्रत्येक तरां खंयच्या वंदवण्यान खंयच्या गुलामपणान खंयच्या बंदखणीन आसा हर एक घडी आमी जेजू कडेन मागूंक जाय. जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका सुटका लाभय. जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका जैत लाभय. जेजूच्या बागेवन कुर्सा सगळ्या म्हणजे अस्कत कर म्हाका सुटका लाभय. जेजूच्या बागेवन कुर्सा आज म्हाका साल्वार कर. आज म्हज्या मोगाचेनो हो कुर्साचो संदेश आमी कितल्या लोकांक दिला. कितल्या लोकांक ह्या बागेवन कुर्सांत त्या जेजूक आमी हेरांक दिला. कितल्या मापान ह्या बागेवन कुर्साचेर काडल्या त्या जेजूक हांवें अनुभव करून घेतला. हांवें अनुभव परतून एक वाचया आमी जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 वाचया इकडे. कित्याक देवान आपल्या पुता कित्याक देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्त ह्या संवसारात धाडलेलो संसाराची नीत करच्या ख्यास्त लावच्याक न्हय. बगार ताच्या मारिफात बगार जेजू क्रिस्ता मारिफात संसाराची सडवण जावं. बगार जेजू क्रिस्ता मारिफात संसाराची सडवण जावं. बगार जेजू क्रिस्ता मारिफात संसाराची सडवण जावं. संसाराची सडवण म्हजी आनी तुजी म्हज्या भावाची म्हज्या भयणीची सुटका खंयच्या बंदखणींत आसा खंयच्या बंधनांत आसा खंयच्या अस्कत आसा थंयतन भायर येवच्या खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयला. त्या खातीर आमी 9 दीस ताची काकूत उलो मारता आसा. ब्रेस्तारा एक जमतीक पयस थाव सावंतवाडी थाव एक आवय बापूय 2 जाण भुरग्याक घेवन आयिल्ली. एक 7 या 8 वर्साचो भुरगो आवयच्या दोळ्यांत त्या दुका आनी ह्या आवय म्हणाली ब्रदर हो भुरगो ल्हान ह्या भुरग्याक खावची आशा आसा. 600 डायबिटीस ह्या भुरग्याक आमी सगळे दुकान आसा. आनीक भुरगो 4 या 5 वर्साचो ही म्हणाली हो लोकांक कोणाकी मनशां वळखोंक शकना. म्हजे 2 जाण भुरगे समस्यान आसा. आज म्हज्या मोगाचें संवसार कश्टांत आसा. आमचीच भाव भयणी दोळ्यांत ते दुकां गळयते आसात. आमचीच भाव भयणी वळवळटा आसात. आज आमी आज ह्या कुर्सायल्या जेजू असल्या भाव भयण्याक दिवंक जाय. ह्या कुर्सायल्या जेजू कित्याक ताचे दैवीक सगत ताचे कडवळ उक्त केल्या उदकाची आनी रक्ताची जरी वळोन आयली. ह्या जेजू हांव कितल्या लोकांक दिवंक योग्य आसा. कितल्या लोकांक आज दिवन आसा. ना म्हजेच कश्ट म्हजे कश्ट परिहार जायना हांव तर देवाक क्षीण करते आसा गी. हांव सुम्याक क्षीण करते आसा गी. आज म्हज्या मोगाचें बरी खबर प्रगट करया. जेजू आयला. पक्षपात करूंक न्हय. ताका ओस मारूंक तुका सकयल घालूंक न्हय. जेजू आयला आज तुका आनी म्हाका बचाव करूंक. जण नेकल्या आज बापा सरशीन वयची वाट जेजू क्रिस्त जावन आसा. जण नेकलांच्या पातकाच्या बॉक्साने जेजू क्रिस्त जावन आसा. रोमाकाराच्या पत्रांत 22:10 वळी 9 आमकां म्हणटा रोमन चॅप्टर
10 वर्स 9 आमकां अशें म्हणटा की बापूरवेन जेजूस सोमी म्हणून जेजूचो सोमी म्हणून तुझ्या वंटान तू तुझ्या परगट वंटान तूं उसार परगट उसारशी जाला जेजूचो सोमी म्हणून तुझ्या वंटान तूं परगट उसारशी जाला हर एक घडी तुझ्या कश्टां तुझ्या दुखां तुझ्या इरारां तुझ्या समस्येन तुझ्या बेसरां आज तुझ्या भावाक तुझ्या भयणीक एक दुस्मानकेची वणत तुवें पयस कर आज रागाची निष्ठुरकायेची राजी जावची सकत एकामेका अनुभव करते वयस जाला जेजूचो सोमी म्हणून तो परगट उसारशी वयस जाल्यार आणि देवान ताका मेल्यांतलो उठयलो आणि म्हणून देवान ताका जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुझ्या काळजान सतमनशी तुझ्या जाल्यार काळजान सत मानशी जाल्यार तुका सडवड मेळटली तुका 100% सडवण मेळटली 100% सडवण मेळटली परतून म्हणटा आमकां दंतच्या कृत्यान 24 वळी 12 आमकां म्हणटा की ॲक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 आमकां अशें म्हणटा की कित्याक सगळ्या मनशाकडे एकडे वाचचे आमी कित्याक आमकां सडवण कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसले दुसरे नाव आख्या आख्या संवसाराक देवान मनशाक दिल्लें आसना एक नांव जावं आसा जेजू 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 एकच नांव सुटकेचे सडवणेचे बाचावेचे त्या खातीर म्हज्या मोगाचे आमी त्या सोम्याच्या चड आनी चड लागीं सरूंक जाय देवसराची कामां नास करची म्हणून देवाचो पूज जेजू क्रिस्त आयला देवसराची कामां देवसराची कुतांत्रां आमी तांत बुडोवन रावचे न्ही उडास सुर्या कोणे माट मंत्र केले म्हणले करण्यो न्ही आमच्या भितरल्यान सुटका जायची ह्या 9 दिसांनी आमी कंटिन्यू मागून आसा कितलो लोक मागून आसा म्हज्या मोगाचे काकूत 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 काकूती उलो मारया आमी हर एक दिसा जेन्ना म्हज्या मोगाचे इवन वेळ आसा खंय टायम आसा जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफा जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांवा मारिफा म्हज्या मोगाचे जेजून कठीण कष्ट सोंसले कोणा खातीर म्हज्या खातीर आनी तुज्या खातीर सगळ्या संवसाराच्या बाचावे खातीर कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफा म्हजी आनी सगळ्या संवसाराची काकुती खातीर उलो मारता आसतना तो सोमी आज ताची काकूत जण एकल्यांचे देंवयतलो दंतचे कृत्यान 22 वळी 21 पळया ॲक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 एकडे वाचचे आमी तेदवान सोम्याचे नाव उलो तेदवा सोम्याचे नाव उलो मारतालो हर एकल्याक सडवण मेळटली हर एकल्यांक सडवण मेळटली उलो मारया ते जेजूचे नाव सडवणेचे नाव एकडे ह्या कुर्साचे दिश्टगान ह्या गायनान भाग घेवया आज सोम्या तुजेरच आमची नदर लायता ह्या सांकळेता बंदडता बनकणिता बनपासता काळोखाच्या पदवेता अनकाराच्या सक्तेता अविश्वासीपणात दुबावाता मग सुटकाला बाई जेजू म्हणून सगळे आम्ही सांगता म्हणून या वेळार या दैवी सगळ्यान आज म्हाका बोल करसाताय हांव पातयेणी दवरता हांव आज जेजू तुजेर पातयेणी दवरता म्हाका सोडोंक तूं आयलाय म्हाका सुटका लावंक तूं आयलाय देव पक्षपाती न्हय जाणेकल्यांचेर ताची काकूत तो देवयते आसा जाणेकल्यांचेर ताची करपा तो वळयशे आसा जेजू तुजेर पातयेणी दवर मागता ह्या वेळार खर्साताय हांव पातयेणी दवरता आ सगळ्या पिडेंता कश्टांता अनवरता हिरारायता बेसरायता सुटका आनी सडवण लावय म्हणून तुझ्याले परतून आनी परतून मागता जेजू आमची काकळूत कर ह्या वेळार आयसीयूंत आसत्या खातीर व्हेंटिलेटर आसत्या खातीर मरणाच्या तणीर आसत्या खातीर कोणाचें ऑपरेशन आसा
जेजूच्या बागेवन कुर्सा आमकां सुटकाला पळय वायट संवय सांपडल्यांचेर मागता हांव जेजू बेबद्यापणां सांपडल्यांचेर मागता हांव जेजू कश्टाक वळख जाल्ल्यांचेर मागता हांव जेजू अस्कतकाय सांपडल्यांचेर मागता हांव जेजू विजाच्या समस्या आसल्याचेर मागता हांव जेजू रिणांत आसल्याचेर मागता हांव जेजू समस्येक वळख जाल्ल्यांचेर मागता हांव तुजी काकळूत आमचेर वतय सुम्या देवय सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजूच्या बागेवन कुर्साची दैवीक सगत आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या घराबेचेर म्हज्या मगाचेर 2 टेस्टिमनी आयकत आसतना आमच्या घरांत बागेवन कुर्साचे एक रोपणें आसूं आमच्या घरांत जांफ्रो दारार जांफ्रो आल्तारेर एक बागेवन कुरीस आमच्या जिवितान आसूं बऱ्या रितीन घरान मुखार कोणी एंट्रन्स जाता आसतना ह्या कुर्साचे नदर लावूं दी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. लुसी म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एक्यूट गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आशिल्ले तेन्ना हांव कंथीन बुडल्ली. ते दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार हांव सदांच वडा बावार्थान उसारनाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत वडा बावार्थान हांव मागोवन आशिल्ली. आतां म्हाका संपूर्ण पेखोनी फावो जाल्या. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी मम्मी कठीण सिरियस आशिल्ली तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार हांव सदांच वडा बावार्थान उसारनाशिल्ली. आनी आतां म्हजी मम्मीक संपूर्ण पेखोनी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या धुवेच्या शिकपा खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार हांव सदांच वडा बावार्थान उसारनाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत वडा बावार्थान हांव मागोवन आशिल्ली आनी आतां तें बऱ्या तरान शिकता. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. सगळे आमी सांगाता म्हणून उसार्या जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता 21 वळी 1 ते 14 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 14 सगळे आमी सांग उसार्या आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. John 1:1 to 14. वेळा काळा पूर्वी शब्द आशिल्लो, शब्द देवासोवे आशिल्लो, शब्द देव जावन आशिल्लो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवासोवे आशिल्लो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचल्ली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयिल्ली ना. रचल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीव मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखांत निती जाले ना. देवान धाडलो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिफात समेस्तांनी सतमानशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयिल्लो आनी ताचे स्पर्शेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.
प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें आनी ताका 20 दीस NICUन दवरले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा बावरतान उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा बावरतान हांव मागो नासली आनी अर्द्या म्हयन्यानीच तो संपूर्ण गूण जाला. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. स्मिता म्हणली भयण मंगळूर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक स्वित्झर्लंड तावन येवचे विजाक ते राखून आसलें आनी ताका क्लास स्टार्ट जावच्यार आसली आनी तेन्ना ताका विजा येवनातली. त्या पासत आमी कंतीन बुडुल्ल्या. त्या वेळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी हांव सदांच तांणी दिल्लें देवाचें उतार उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव व्हडा बावरतान मागो नासली आनी दुसऱ्या दिसाच ताका स्वित्झर्लंड वयचे विजा फावो जाली. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. बघाचनू जण एकल्यांक देव बरो दीस आज तुमकां फावो करूं. काल आमी पिडेवंता खातीर स्पेशल मागणें दवरले. काल आमचे इल्ले लॅपटॉप इंटरनेट आनी कितेंय प्रॉब्लम जावन आमचें लायव्ह सारकें आमकां जावना. त्या खातीर आज 2:50 आमी सुरू करतले. एक्झॅक्टली 4 आमी क्लोज करतले सगळ्या पिडेवंता खातीर. कित्याक थोड्या जाणांची पेटिशन अशें आसा की आमचें कॅन्सर बरें जाल्लें, परतून कॅन्सर सेल्स आमकां दिसते आसात. थोडे आमचे अस्कत काय बघून आसा आनी थोड्या जाणांचे किडनीन जायते समस्या विंगड पेटिशन आसा. हे सगळ्या पेटिशन खातीर आज जेजू लागीं ताचे काकुतीक उलो मारया. प्रत्येक तरा मागया काकूतरा जेजू ह्या पिडेस्तांची आनी सगळ्या संवसारांतल्या पिडेस्तांची काकूत कर म्हणून सगळ्या आमच्या समस्येक 3 ते 4 सगळे बावरतान उलो मारया. ते आयचे लिंक एकामेका धाडा आनी मागया स्वामीची काकूत आमी जाणेकले अनुभव करया. आमेन. म्हज्या मोगाचें विशेष कळून जावन आसा विनालयाची आमची रेटी 27 28 29 हांगा नंबर तुमकां हांगा सकयल बरोवन घालता. ह्या नंबराचेर तुमी वॉट्सॅप करियेत. तशेंच हांगा 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. जॉसली म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एक बरें काम मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावरतान उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा बावरतान हांव मागो नासली आनी आतां हांवें चिंतलेंच्यान की बऱ्यांतलें बरें काम आनी बऱ्या सांबाळाचें काम म्हाका फावो जालां. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. लिना म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा 1 वर्स जावन हांव दुबयंत काम सोदून आसली आनी म्हाका एकय काम मेळों नातलें. हांव कंतीन बुडुल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावरतान उसार नासली आनी आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक इस्कॉलांत एक बरें सीट मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावरतान उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावरतान हांव मागो नासली आनी आतां ताका बऱ्यांतली बरी सीट फावो जाल्या. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एलरीन म्हणली भयण आपली साक्ष मंगळूर तावन दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एक दीस कठीण ताप येतलो आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावरतान उसार नासली आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेसू. होगळाप तुका सोम्या जेसू. महिमा तुका सोम्या जेसू.